तर आमी आसा एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांव हाच्या बरोबर आनी आमच्या फाटल्यान ही स्वात आहा पळय ती सेंट कॅजिटनाची चर्च आहा हे सायडल्यान लागीं आनी तेच्या फाटल्यान तो बंगलो येयला एक इल्लीगल बंगलो हेजेर जायते जाण गोंयकार झगडटा तर तो बंगलो आजून पासून आहा तोच आहा आनी ह्याच हितून एक इशू जालोलो आहा हो बंगलो आहा पळय ते सायडल्या फाटल्यान तर वचत जाल्यार थिंगा हावस नंबर्स दिल्या जे गोस्ट स्ट्रक्चर्स आहा म्हणजे स्ट्रक्चर्स थिंगा सद्याक नाच आनी हे 20 हावस नंबर तेणी एका नंबराचेर 20 हावस नंबर दिलेले आहा आनी मारियानान आनी तशेंच जॉन मस्कारेन आनी दोगांयनी तेजेर कंप्लेन केलेली आनी तेजेर कंप्लेन केलेली डिसेंबर 14 तारीख मागीर 29 तारीख पंचायतीन शो कॉज नोटीस काडली तर ह्या शो कॉज नोटिसाच्या बाबतीन आमी मारियानाक विचारया मारियान ती शो कॉज नोटीस काडल्या पंचायतीन 29 तारीख तर तुमचें आतां कितें हें आहा फुडलें एक्शन कितें आसतलें फुडलें एक्शन हांवें गोंयकारांक पयलो सगळ्या गोंयकारांक उलो मारला आनी ह्या हितून मिडियमान हांव उलो मारता गोंयकारांक सगळे ही एकठांय जाया एका प्लॅटफॉर्माचेर येवया आनी जें पळय गोंयान डिस्ट्रक्शन जाता हे हेरिटेज सायटीर तेचेर आमी बंदी हाडया आनी ह्यो मेन म्हणटा पळय तो हो मास्टर प्लॅन हाडपाक ओल्ड गोवान मास्टर प्लॅन हाडपाक गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालया म्हणून हितून ह्या बाबतीन आमकां सगळ्या गोंयकारांक एका प्लॅटफॉर्माचेर एका आवाजान आनी एका तायान हे आमकां येवचें पडटलें पूण मारियान बाबा हें आयकलां कितें आतां थोडे जाण आहा जे सेपरेट आपल्याचें हें करूंक सोदता म्हणून तेजेर तुमचें कितें आहा ह्याच इशूचेर जेन्ना तुमी हें केल्लो पयलो इशू केलो तो आनी आतां तेजेरूच दुसरे जाण फुडें सरल्या म्हणून तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें आहा पळय योग सांगूंक कोत्ता जो इशू हांवें घेतला वो आनी कोणें घेतला योग गोंयकारांच्या बाबतीन घेतलेल्या कोणें ना कोणीय घेता पळय तेजेर येना हांवें आतां फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुका योग सांगता आतां ज्या जाग्याचेर उबो रावला पळय थिंगा 2014 हिंगा इल्लीगल स्ट्रक्चर येयलेले आसले तेजेरूय आमी आवाज केल्लो आनी हे सगळे जाले सगळे हितून गेले डिपार्टमेंटांनी गेले ओल्ड गोवा पंचायतीन गेले बिशप हावसान गेले मागीर चीफ मिनिस्टर ऑफिसान गेले एक्सपोजिशन कमिटीन गेले मागीर हिंगा कमिटी आसली पळय त्या कमिटी कडेन गेले ओल्ड गोवा सांबाळटले म्हणून पूण तितून कोणें आमकां हें दिवंक ना आमचो सांगात दिवंक ना आर्कोजियोलॉजिकल सर्वेन तांकां घेवन आमी कोर्टाक गेले कोर्टान आमकां स्टे दिली वडीत दिली ह्या जाग्याचेर एक फातोर लिहून घालूंक जायना पळय तेतली वडीत दिली आनी ते डेमोलिश केले हें 2014 एक्सपोजिशनाच्या टायमार जालेलें आनी ते हिंगा टॉयलेट ब्लॉक्स जे हें केलेले ते तुमी जेन्ना हो फादर बिस्मार्क घाललो पळय तेन्ना म्हणलेले फादर बिस्मार्काक लेगून खबर नासली हेणें कॉल केल्ले सुदीप दालवी म्हणटा तेणें कॉल केल्ले आमकां लेगून खबर नासली सुदीप दालवी म्हणून हिंगा वयतालो फेरीबोटीन वयतालो तेन्ना तेणें पळयलें आनी तेणें कॉल केले कॉल करतोच आमी एकठांय जाले हांव येयलो प्राजल सकंडांडे येयलो मागीर प्राजल सकंडांडेन म्हाका सांगले फादर बिस्मार्काक आफय म्हणून हांवें आफयलो फादर बिस्मार्काक हिंगा सगळे आमी एकठांय जाले तितून कॅनेडी आफोन्स आसलो म्हणचो सेड्रीक डिकॉस्ट आसलो राजाराम उलवयकर आसलो आनी हे जायते जाण आनीक हे आसले तो सपोर्ट घेवन आमी सगळ्याक इतले वगत भोंवले आतां तुका मातसो स्टॉप करता तुवें आतां पळय इतले जाणांची नांवां काडली इतले सगळे जाण एकठांय येवन तेन्ना तो हे टॉयलेट ब्लॉक आहा तो स्टॉप केलो वय तर आतां तुका दिसना हीच युनिटी पोत्तून जावचें म्हणून हें डिविजन जावंक पारना की तुमी घेता इशू मागीर तेज्या उपरांत आनीक कोण दुसरो इशू आपूण घेवपाक सोदता तर तुका दिसना हें डिविजन जावपाचें बंद जावपाचें म्हणून तेच तें डिविजनां जाल्या म्हणून हो पळय तो इल्लीगल बांगलो येयलो ही डिविजनां जाल्या म्हणून जे पळय राखोणदार आहात हिंगा ते राखोणदार म्हणून योग एलिगेशन करता जोरी तर हे राखोणदार सारके राखोणदार आसली हेची कोर्टाची ऑर्डर लावंक जाय आसली आमची कोर्टाची ऑर्डर लावंक जाय आसली इवन हितून कित्याक ते तेन्ना ओपोनंट आसले तांकां तेन्ना जाय आसले हे आतां राखोणदार भोंवतात न्हू तांकां जाय आसले ते आमच्या हेचेर आहात आमी हें केल्लो पळय ते कोर्टाक गेल्ले पळय तेन्ना सो तेंच्या लोचेक लागून वा तेंचे इगो आहा म्हणून हे आतां ग्रुप करूंक वयतात न्हू तांकां इगो आहा म्हणून आयज हो बांगलो येयलो म्हजें डायरेक्ट एलिगेशन कित्याक जरी तो तेणें ती आमची हायकोर्टाची ऑर्डर तर लायली आयज हो इल्लीगल बांगलो हिंगा आसचो नासलो जायते उलयता ते आयज म्हजें तोंड उक्तें करता आनी हेच्या आदीं म्हाका जाय तो चूप करपाक केलें तेणें पूण हांव चूप जावपाचो ना कित्याक हांवें आतां हो करूंक ना
आयचो दीस लेगून आतां स्वताक झगडलो आनी आयचो दीस लेगून हांव स्वताक झगडटलो हो बंगलो येवपाक कारण ते आनी आतां वयचो काडलेलो हांवें लॅट्रायटाचो थिंगा आतां तेंय जाता तो बंद दवरलेल्या कोणाक तेजेरूय जाय तो हायप केलो हांवें पयलीं विसल ग्लो केल्ली आख्ख्या गोंयांक जाली आतां तेजेर कोणेच हें करूंक ना आमी कंप्लेनां दिली तरी पूण रावले आमी रेडी आहा तेका कितेंय तरी जालें जाल्यार आमी डायरेक्ट एप्रोच जाता कितें करूंक जाय पळय तें तोच आतां 20 ते आतां हे नंबर दिल्या पळय तेजेरूय आमी हें केलां आतां आमकां हें येयल्ल्या कडेन आहा शो कॉज येयल्ल्या कडेन तेजेर आमी आनी आतां आयकूं येतात आनी अबे या सगळे एकठांय जावया आमी एका प्लॅटफॉर्म तो तुमचो उलो आहा की बाबा हे सेपरेट करचे सुवातेर सगळे बाराबर येयलेले बरे फायद्याक पडटले कित्याक हे एक म्हणणी आहा युनायटेड वी फॉल युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल दॅट इज द सेम थिंग दॅट इज द सेम प्रिन्सिपल विच आय एम गोईंग युनायटेड वी स्टँड टुगेदर अँड डिवायडेड वी फॉल सो तेका लागून हांव मागता नीज गोंयकार थोडेच उरल्यात आपणा जे टीआरपी दाखोवपाक हें करपाक डिवायड करूं नाकात एका प्लॅटफॉर्माचेर एका कडेन झगडोया आनी सगळे भायले येता पळय तांकां काबार करुया